after Art and Culture Minister Govind Gaudeha's outburst, which indirectly appears to be against Chief Minister Pramod Sawant, over non-construction of Tribal Bhavan and corruption within Tribal Department. Speaker Ramesh Tavadkar on Monday hit back at Gaudeha. Tavadkar said that he should have taken up his grievances with the CM in the cabinet, instead of criticizing publicly. काय गजाली संदर्भात मरे आम्ही मॅच्युअर्ड शिक्षित जबाबदार लोक आसात विधान करता आसतना ते जबाबदारपणे करपाचें आवश्यक आसा म्हणजे जे काल ताणें स्टेटमेंट केला ते अत्यंत चुकीचो आणि काय लोकांक कशें दुखता ते म्हाका खबर ना म्हणजे येदो मोठो जो पंतप्रधान विचार करता भारत सरकार विचार करता आणि एक येदोसो क्षुद्रसो विचार करता आणि लोकांमध्ये एक मिसकन्सेप्शन जे आसा की तुमच्याच पार्टीचो मंत्री आणि अशी प्रश्न करता तेजेर तुम्ही कशें पळयता हांव सभापती त्या संदर्भात आसा न्ही मुख्यमंत्री सरकार आसा पार्टी आसा ते योग्य तरेचे विचार करतले हांव ताजेर उलयना आनी हांवें हाजे पयलीं सांगलां हांव काम करता आसतना हांव कोणाच्याच म्हाजेर कोणी स्टेटमेंट केलो हांव कोणाच्या नादाक लागना म्हाका लागपाची इच्छा ना म्हाका म्हाजे समोर इतलें काम पडलेलें आसा आज तुमी पळयता श्रमदानाच्या निमित्तान आसा न्ही सगळ्या जाती धर्माच्या सगळ्या लोकांची जे दीन दुबळ्यांचे आसा न्ही की घर बांदपाच्या संदर्भात आसा न्ही लोकांचे सहकार मेळटा आनी लोक जे फुडें येता आसा न्ही त्यामुळे येणाऱ्या काळांत आसा आमकां तें खूब मोठें काम दीन दुबळ्यांचें दुख्ख भोगपाचें काम आमकां करपाचें आसा आनी त्यामुळे अशें कोण तरी आसा न्ही की आमकां रेब्यांक किंवा हातूंत चिखलांक ओडपाचो प्रयत्न करता म्हणून निखाल जो आसा न्ही रमेश तवडकर त्या चिखलांक रेब्यांक कसोच येवचो ना आनी आनीक सर स्टेटमेंट केला तेणी की करप्शन फायली पास करपाक पयशे हे करता म्हणून ट्रायबल डिपार्टमेंट एक गजाल लक्षात पळय त्या स्टेटमेंट हांवें कांय दिवपाची गरज ना कारण तो सरकाराचो एक कॅबिनेट मंत्री कितें आसत जर जायत ताणें मुख्यमंत्र्या कडेन वचून ताजें डिस्कशन करूं शकतालो कॅबिनेटाक ते बसता चर्चा करपाक जाय आसली आनी त्यामुळे कोण कितें करता आनी तो म्हाका खबर ना पण त्यामुळे तो विशय आसा मुख्यमंत्री आनी पार्टी ह्या सगळें पळयतले पण ट्रायबल डिपार्टमेंट तुमी एका टायमार पळयताले ते एक्चुअली त्या टायमार बीन जाताले तुमच्या लोकां खातीर अजून ते काम बरें करता डिपार्टमेंट कोण ट्रायबल डिपार्टमेंट एक गजाल म्हाका जेन्ना ट्रायबल डिपार्टमेंटाची जबाबदारी ज्या वेळाची आयली आमकां सगळ्यांक खबर आसा त्या वेळाचेर हांगा तालेगांव खंय एक ल्हानशा फ्लॅटांक आशिल्लें आनी जेमतेम जे आसा न्ही एक सादारणशे 8-10 स्टाफ तो आशिल्लो आनी अशा वेळाचेर 2011-12 जेन्ना जबाबदारी म्हजेर आयली त्या डिपार्टमेंटाचो जो स्ट्रक्चरूच जो आसा न्ही पूर्ण 100% बदललो आज आमी श्रमशक्ती भवनाक ते केले ऑफिस आसा तें पळयता कितले स्टाफ आसा पळयता आनी तितलेंच न्ही की त्या वेळाचेर अर्थात मनोहरभाई पर्रीकर मुख्यमंत्री आशिल्लो आनी ट्रायबला संदर्भांतली संवेदना आशिल्ली दिलीप आनी मंगेश हाजे संदर्भांत संवेदना आशिल्ली आनी त्यामुळे म्हाका जो फ्री हँड दिल्लो आसा न्ही त्या जवळ जो आसा न्ही 5 वर्सांच्या टर्माक आसा न्ही जवळ जवळ 20 पेक्षांक वयर जे आसा न्ही योजना काडूंक शकलो आनी त्यो आजूय चलता आनी त्यामुळे जर तातूंत मदें कितें आनी भर घालपा आसत जर जायत न्ही जाल्यार म्हाका दिसता फाटले टर्माक 2017 ते 22 पर्यंत आसा न्ही गोविंद गावडे मंत्री आशिल्लो की ताणें तातूंत कितें भर घातली म्हाका खबर ना. Tavadkar also highlighted his own work in the Tribal Welfare Department and questioned Gaudeha's record as a tribal minister. He said people should behave maturely. Gaudeha's statement is a mistake, he underlined. आणि आज ताका कितें हें जालें म्हाका खबर ना पण त्यामुळे ताजे कितें विशय आसता जायत न्ही तो सरकाराचो घटक आसा मुख्यमंत्र्या कडेन तो बसूंक शकता कॅबिनेटाक त्या एकमेकाक बसता आसा न्ही त्या विशया संदर्भांत आसा न्ही तांणी ते पळोवपाक जाय आशिल्लें पण म्हाका हांव ताजे व्हडले कमेंट्स करिना. हो जो आरोप आसा करप्शनाचो तो खूब मोठा करप्शनाचो आरोप जो आसा पळय तो आनी पळय सरकार मुख्यमंत्री मंत्री ते पळोवचे तो भाग एज ए सभापती म्हणून तो म्हज्या हातूंत येना आनी तो सरकार आनी त्या मंत्र्यान तांचे कितें आसा तांणी पळोवप.